आमी लिगली ऑनलायन टेंडर जाल्लो एमएमसी म्युन्सिपालिटीचो आनी आमी टेंडर घेयलो. 1 करोड 30 थावजंडाक आमी टेंडर घेयलो. आतां टेंडर घेयलो, आमकां ऑर्डर दिली 1 तारीख सावन. ह्या म्हयन्याक आमचे भुरगे कलेक्शन कोत्ताय, पुलीस येवन आमकां हॅरेसमेंट करता, हिंगा कलेक्शन करनाका म्हूण. हें कितें? हे पुलीस धाडलाय, हेंकां कोणें धाडलाय म्हाका खबर ना. म्युन्सिपालिटीन ऑर्डर दिल्या, पीआयकूय ऑर्डर दिल्या की आमकां कांय हॅरेसमेंट करपाचें ना आनी आमकां एलावड करपाचें म्हूण सगळें रिटेल कलेक्शन आहा तें. आतां हे सगळे पुलीस येवन आमकां सांगता, गाडयान बस. आमी कितें चोर? आमी गोंयकार मरे, आमी गांवचे मरे हिंगाचे. आमकां रायट ना? आनी आमी लिगली ऑनलायन टेंडर घेवन पासून हे आमकां हॅरेसमेंट कसलो? हा, आतां आमी तो रॉंग आहा जाल्यार म्युन्सिपालिटीन आनी एसपीडी कोण आहा ते तेणी बसून डिसिजन घेवंक जाय. आमकां कितें हॅरेसमेंट? कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेंकां, हें केसल्यो दादागिऱ्यो? हा, आमकां, आमी लिगली आहा मरे. होलसेल 9 आंक बंद करून तेणी वचपा जाय एसपीडीचे. होलसेल अजून ओपन आहा, अजून भितर. आनी होलसेलाचे एसपीडीचे कोण ते कॉन्ट्रॅक्टर आहाय, हिंगा सगळे रिटेलांचे पयशे घेताय. हो इशू तेका लागून होलसेलर, आतां होलसेलर तेंच्यांनी रिटेलांचे पयशे घेवपा जायना. रिटेलाचे पयशे फकत म्युन्सिपालिटीन घेवपा जाता. आतां हे पुलिसांक वचोन कंप्लेन करता. आमी खंय हिंगा कलेक्शन करता रिटेलाचे. रिटेलाचे आमकां रायट आहा कलेक्शन करूंक आनी आमकां हेच म्युन्सिपालिटीन डायरेक्शन दिला, ते प्रमाणे आमी कलेक्शन करता. आमी होलसेलाच्या भितर वचून कलेक्शन करिना वो कोण एजंटाचें कलेक्शन करिना. आतां तेणी हिंगा पुलीस हाडले आनी आमकां भिवयता. आमी कित्याक भिवपाचें? आमी लिगली आहा ना. ते चिटी नासतना थिंगा पयशे घेता भायर. भायर घेवपाक तांकां एसपीडीक रायटूच ना. आनी रिटेलाचे पयशे घेवपाक व्हेरी क्लियर करता, रिटेलाचे पयशे घेवपाक एसपीडी रायटूच ना. रिटेलाचे पयशे म्युन्सिपालिटीन घेवप, होलसेलाचे पयशे फकत होलसेलान घेवप. आतां हे हिंगा रिटेलाचे पयशे घेता, हें कितें की चोरयेपण चलता मरे हिंगा.